एक्सिडंट जो करून मायमळाच्या बागान एक बायल मनशेक कुत्र्यांनी सामकी म्हणजे इतली वाईट हातून म्हाका खाली म्हणजे घास मारलो आणि आज पसून ती खूप त्रासार आसा. हो खूप निंदनीय असो प्रकार घडला आणि खूप वाईट दिसता की अशा गोष्टी जाता तेन्ना आम्ही ते जातकूच रोखडेच आमच्या मिनिस्टराकडे आम्ही उलयले आणि तुमकां याद आसतले की हो विषय हांवें इवन असेंब्लीन उलयला की अशे अशे स्ट्रे डॉग्स जे आसा जे रातचे भुरग्या फाटल्यान धांवता आनी कोणा फाटल्यान धांवता हांगा खंय तरी ती कंट्रोलान हाडपा खातीर कितें करपाक जाय अशी येवजण सरकारान काडपाक जाय म्हणून आमी फाटींच पयलें की इवन गायो ज्यो रस्त्यार भोंवतात आनी तांचे कडेन खूप त्रास जाता तांकां आमी खंय तरी व्हरून एका कडेन एलोकेट केली. तशें कितें ह्या अशा बाबतीन ह्या स्ट्रे डॉग्स जे आसा तांकां एलोकेट करून तांकां थंय वेवस्थीत जेवण बिवण दिवन थंय दवरपाक शकता काय कितें हाचेर आमी विचार म्हणपाक लायलो अशें हांव आतां मिनिस्ट्राया कडेन उलयलां. पुणून म्हाका दिसता स्ट्रे डॉग्स जे आसात आज खुबशे प्रमाणान वाडल्या आनी गव्हर्मेंटाच्या हातून थोडे स्ट्रिक्ट लॉज आशिल्ल्या कारणान आमी तांकां कांय तशें तांचेर हें करूंक शकना. पुणून म्हाका दिसता एक तर मॅक्झिमम आमी स्टरलायज करून तांकां परतें थंयच सोडूंक शकता म्हणजे तांची आनी वाड जावची न्ही म्हणून. पूण हे जे आतां कुत्रे जे एकदम एग्रेसीव जाल्या सामके रागान लोकां फाटल्यान धांवतात तांकां घास मारतात आनी पयचो जो प्रकार पळयला त्या बायलेचे फोटो पसून पयले जाल्यार आमकां म्हणजे थरथरो येता आंगार अशे तरेन तिका चाबलां. तेंच सपोज एक धाकटे भुरगें आसलें जाल्यार एक कितें मोठें अनर्थ जावपाचो अशें आमकां दिसून येतात. म्हाका आनी एक मुद्दम ही गोश्ट एक सांगून दिसता आनी जाचेर आमकां सगळ्यांत स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा ती थोडे लोक मांस हाडून म्हणजे रॉ मांस बाजारांतले हाडून ते कुत्र्यांक पब्लीक प्लेसिसांचेर घालतात ही एक खूब वायट गोश्ट आसता अशें आमकां दोन तीन लोक कोण आसा ते आयडेंटिफाय जाला. तुमकां हें आसतली वास्को सिटीनूय बी हांव जेन्ना कॉन्सिलर पसून आशिल्लो एक मनीस डेली मांसाचे म्हणजे रॉ मांस शिजयल्ले पसून मांस न्ही रॉ मांस हाडून रस्त्यार उडयतालो आनी ते कुत्रे खाताले आनी अशें रॉ मांस जेन्ना तूं कुत्र्यांक खावयता तेन्ना खंय तरी तांकां ती एक एग्रेसीव बिहेवियर तांचे भितर येता. लोकांक कुत्र्यांक खंय वाडप इज नॉट बॅड हांव वायट म्हणना पूण ते पब्लीक प्लेसार तुमी करचे न्ही. तुमकां दिसता सपोज कुत्र्यांचे तांकां जेवण दिवपाक जाय जाल्यार मुद्दम तुमी ताका घरा व्हरून जाल्यार पयस खंय तरी एरियान व्हरून बरें शीत कितें अशें दियात. पुणून मांस जें उरिल्लें आसता रस्त्यार तुमी चिकन बी कापी आसता थंय उरिल्लें आसता ताजी हाडां ताजे पांय तसले घेवन थंय उडोवप आनी हाज्या खातीर ते चड एग्रेसीव जावप म्हाका दिसता हें स्टॉप जावपाक जाय. हांवें पुलिसाक स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिलें डेप्युटी कलेक्टरा कडेन हांवें सांगलां की अशी कोणूय उडयता ती दिसली तांकां इमिडियट अरेस्ट करपाक जाय म्हणून बिकॉज हांच्या कारणा खातीर हे असले सगळे प्रकार घडपाक पावता. सो हांवें तांकां सांगलां आनी हांव लोकांय कडेन मागता प्लीज कुत्र्यांक तुमी फीड करता तुमचो आपलो कुत्रो आसा तुमी घरांत कितेंय करूंक शकता आमी ताजेर कांय येना. पूण तुमकां दिसता सपोज स्ट्रे डॉग्सांक वाडपाक जाय तांकां बरें कितें जेवण घालात रस्त्या वयली उरिल्ली रॉ मांस हाडून तांकां दिवन तुमी इतलेंच करता की तांकां आनी एग्रेसीव करता आनी मागीर अशी बायले म्हणजे भुरग्यांक ती खातात फाल्यां आज ताका आसा फाल्यां आनी कोणाक जावंक शकता फाल्यां म्हाका जावंक शकता. तेन्ना सगळ्यांनी लोकांनी काळजी घेवन पुलीस हाजे फुडें आपलें काम करतले. आमी तांकां सांगलां की कोण हें मास्क घालता तांकां आयडेंटिफाय करून इमिडियटली तांकां एक तर बरी शिटकावणी दिया नाल्यार तरी नॅक्स्ट टायम कितें केलें जाल्यार अरेस्ट करा म्हूण बिकॉज तांचे खातीर दुसऱ्यांचो जीव धोक्यान घालपाक मेळना.